आज जो विशय जो गंभीर गोंयांत चालू आसा, कॅश फॉर जॉब स्कॅम, आनी ताजे बॅकफुटाचेर जेन्ना काल आमी पळयलां की पुलीस डिपार्टमेंटाचे टॉप ऑफिसरांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला, तातूंत डीजीपी आसा, अदर आयपीएस ऑफिसर्स आसा, नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचे एसपी आसा आनी हे प्रेस कॉन्फरन्स तांच्यांनी घेतले आनी तांच्यांनी सांगलां की जॉब फॉर स्कॅमाक कसलेंच पॉलिटिकल कनेक्शन ना, कोणाचो पॉलिटिकल तांकां इन्वॉल्वमेंट दिसूंक ना. अशें दिसता की फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां, बीजेपीन तीन प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्यो फाटल्या आठवड्यान, ज्यो बीजेपीचो भितर रोल ना हें दाखोवपा खातीर. आनी ही चवथी जी पुलीस डिपार्टमेंटान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, ही आमकां दिसता की बीजेपीचे प्रेस कॉन्फरन्साची कंटिन्युएशन म्हणून. कित्याक पुलीस जेन्ना सिनियर ऑफिसर्स असले जेन्ना इन्वेस्टिगेशन ऑनगोईंग आसता आनी जेन्ना इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जावंक ना आनी चार्जशीट सुद्दां फायल जावंक ना, अशे परिस्थितीन जर क्लीन चीट दिता पॉलिटिकल कनेक्शन्स ना म्हणून, जाल्यार हे एंटायर इन्वेस्टिगेशन खंयच्या डायरेक्शनान वता हें सगळें आमकां क्लियर जाता. आनी हेच रिजना खातीर आमी मागणी करताले की हे गजालीचो ज्युडिशियल प्रूफ जावपाक जाय, कित्याक भितर बीजेपीच्या लोकांक अरेस्ट केल्या, बीजेपीचे डायरेक्ट कनेक्शन्स भरपूर दिसल्या आनी त्या खातीर जर आमी कनेक्शन्स पॉलिटिकल पळयला ते स्टेट पुलीस ताका इन्वेस्टिगेट करचे ना, कित्याक state police are directly control by the BJP government over here. हे परिस्थितींत खातीर आमी ज्युडिशियल प्रूफ डिमांड केल्लो. पण आतां काल पुलीस डिपार्टमेंटाचे डीजीपी, एसपी आनी बाकीच्या आयपीएस ऑफिसरांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमचो पॉयंट विंडिकेट केला. आमचो पॉयंट जो आसलो तो, आमचो जो मुद्दो आसलो तो प्रूव केला. फक्त पुलीस डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी गळ्यान आपलो बीजेपीचो मफलर आनी तकलेर बीजेपीचे चेपें घालपाचें फाल्स आसलें. ती पुलीस डिपार्टमेंटाची प्रेस कॉन्फरन्सा परस चड ती बीजेपीची प्रेस कॉन्फरन्स कशी आसली.